जस्ट यो से ऑन दॅट तुम्ही सगळ्यां पहिली आज रामनवमीच्यो सगळ्यांक शुभेच्छा दिता. काल आमचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांच्यानी बजेट गोंय विधानसभेन सादर केली आनी एकूण बऱ्या तरेची सर्वसमावेशक सगळ्यांक सगळ्या वर्गातल्या लोकांक ताजो कसो फायदो जातलो हें पळोवन बजेट केल्लें आसा आनी जास्त करून इन्फ्रास्ट्रक्चराचेर तांच्यांनी जास्त कॉन्सन्ट्रेट केल्लें आसा. पी डब्ल्यू डी आसत, हेल्थ सॅक्टर आसत, मागीर ट्रान्सपोर्ट आसत, ट्युरिजम सॅक्टर, ह्या सगळ्याच सॅक्टरा भितर तांच्यांनी ह्या बजेटी भितर बऱ्या तरेचें प्रोविजन केल्लें आसा आनी एकूण एक बऱ्या तरेचें बजेट तांच्यांनी सादर केलें. हांव मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतांचें अभिनंदन करतां आनी खास करून येणाऱ्या वर्षभरा भितर एक प्लॅन केल्लो आसा की केंद्र सरकारांतल्यो कशा पद्दतीन फायदो गोंयाक लागून घेवपाक मेळटा वेगवेगळ्या माध्यमांतल्यान तेचें प्लॅनींग ह्या बजेटा भितर दाखोवन दिता. तेच्या व्यतिरिक्त तांच्यांनी जुवारीचेर जें ब्रीज बांदपाक सुरू केल्लें आसा तेचें सेकेंड फेजीचें उद्घाटन बेगीनच्या बेगीन करप आसत. अश्यो वेगवेगळ्यो योजना तांच्यांनी ह्या बजेटा भितर मांडलेल्यो आसात. खास करून कदंबा ट्रान्सपोर्टचें ई टिकेटींग म्हणजे डायरेक्ट कंडक्टराची गरज ना, सो दॅट ओवरहेड्स कमी जातले आनी ताचो तिकेटीचो रेट कमी जातलो. एखाद्या युवकाक गाडी घेवपाक जाय आसत जाल्यार 1000 भुरग्यांक विदावट आनी सिंगल पायक दिवच्या पयलीं तांच्यांनी ती योजना हाडपाक लागून ती इम्प्लिमेंट करप अशी थारायल्ली आसा. आनी त्यामुळे वेगवेगळे घटक हातूंत इनवॉल्व करून एक बऱ्या तरेचें बजेट, एक्स्ट्रा पयशे कोणाचेर न टॅक्स घालता ही बजेट काल तांच्यांनी सादर केल्ले आसा. हांव तांचें अभिनंदन करतां.